सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी किल्ल्यान पंचायत किल्ल्यान गांवांत आसा सावळे लेक तेज्या सायडीन बांदेश्वर पाण्याच्या फाटल्यान रिटेनिंग वॉल आसा ती WRDच्या मार्फत आमी घेतलेली आसा. आयज तेजें आमी फावंडेशन स्टोन घातला. फुडल्या 2-3 दिसांनी काम सुरवात जातलें. अजय भाईन सांगलो तशें एवरी मंसून जेन्ना येतालो आनी आमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येताले एक भंय सदांच आसतालो की गाडी हांगा पडची न्ही आनी हे लँडस्लायड जावचें न्ही म्हणून. कित्याक एवरी मंसून इल्ले लँडस्लायड हांगा जायत उरताले. सो ताका लागून प्रायोरिटी कंटिन्युअसली म्हाज्या फाटल्यान लागलेले की बेगींतल्या बेगीन काम जावंक जाय. हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल WRD मिनिस्टर आनी तशेंच इंजिनियर आसा परुलेकर आमोणकर तेंचे उरलेल्या स्टाफांकूय की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आयज आमकां सँक्शन करून आयज आमी हें काम फावंडेशन स्टोन घालून फाल्यां परवाच्यान काम सुरवात करता. आमचो एकूच हेतू आशिल्लो की बिफोर मनसून हें काम सुरवात जावचें आनी फुडें फर्दर लँडस्लायड जावचो न्ही आनी गाडी हांगा पडची न्ही. बांदेश्वर महाराज आमचो हांगा आसा तेजें आमी ब्युटिफिकेशन करतले ह्या कामाच्या माध्यमांतल्यान. हे सगळीं कामां फुडें व्हरता आसतना अजय भाईन म्हटलें की म्हाका श्रेय वयता म्हाका न्ही म्हाका दिसता पंचायतीकूय इक्वली हेजो श्रेय वयता. म्हाज्या जिल्हा पंचायतीक वता, म्हाजे सगळे पंचायत मेंबर, डेप्युटी सरपंच अजय आसा, एक्टींग सरपंच, आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर रेश्मा बांदोडकर, अध्यक्ष नॉर्थ गोवा, पंचायत मेंबर अंकिता अश्विनी, म्हणजे साईजल नावे मेंबर जाला. साईजलाचें नांव घेवपाक उगडास जायना. तो साईज म्हजे मित्र करण गोवेकर VDC कन्वेनर आनी तशेंच हे सगळ्या लोकांचो आशिर्वादान ही कामां म्हाका दिसता आमी एक टीम म्हणून जेन्ना फुडें व्हरता तेन्ना ही कामां फुडें व्हरपाक बरी पडटा. सो ताका लागून एक काम करून हे जातकूच ह्या हॉटफिक्सिंग ऑफ रोड आनी वेरियस हेजे रिटेनिंग वॉल हे कामां ऑलरेडी सँक्शन जालेले आसा. तशेंच हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की आतां म्हणजे एक 4 दिसां पयलीं 12 कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सँक्शन केल्या आनी सगळीं व्हडलीं कामां आसा तीं. सो ही आमकां फुडल्या एक म्हयन्या भितर पळोवपाक मेळटली. आमचें एकूच हें आसा की बिफोर मनसून जाता इतलीं कामां करपाची, कित्याक मनसून एकदां लागलो पावस हीट जालो काय आमकां कामां फुडें व्हरपाक मेळना. सो एक टीम म्हणून आमी काम करता आनी टीम म्हणून काम करता आसतना भाजप सरकाराचो आमकां साथ मेळटा. चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, सगळे कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स हांचो साथ मेळटा आनी लोकांचो आशिर्वाद. आनी ह्या आशिर्वादान आमी सगळीं कामां जी आसा एक टीम वर्क म्हणून फुडें व्हेल्या. अजय भाईन सांगलें वेरियस कामां म्हणजे आमी प्रायोरिटी म्हणटा तशी इलेक्ट्रिसिटीक दिल्या. अंडरग्रावंड ऑलमोस्ट कंप्लीट जालें आमचें. 15 MLD प्लांट आमचे हितून येता, नवे पायपलायनी घातले, नवे OHR घातलेले आसा, रिजर्वर घातलेले आसा. म्हणजे एक सगळीं कामां हॉटमिक्सिंग ऑफ रोड आसूं, आमचे हॉल आसूं, पंचायत घरां आसूं, म्हणजे ऑल रावंड डेवलपमेंट. आनी ऑल रावंड डेवलपमेंट करता आसतना आमी बऱ्या तरेन आमचो वुमन्स डे सेलिब्रेट करता, आमचो श्रावण मासी सेलिब्रेट करता. आतांच तुमी सालिगांव फेस्टिवल पळयलें तें आमी सेलिब्रेट करता. लोकांच्या मदीं एक उत्साह दवरप, आमची महिला जी आसा तांकां एम्पावर करप, महिला सशक्तीकरण करप आनी आमचे यूथ जे आसा तांकां मोटिवेट करून कामां आसूं जावं आनी कितें बिझनस सुरवात करपाक लागून अजय भाई आपले नवे नवे आयडियेन बरी बरी गार्डनां, बरे बरे कार्यशाळा, वर्कशॉप भुरग्यांक लागून बायलांक लागून कितलेशेच वर्कशॉप ते घेता. सो ताका लागून हांव सांगता की एक टीम वर्क सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आसता आनी एकठांय जावन फर्स्ट टायम म्हणजे पंचायत मेंबर, सरपंच, जिल्हा पंचायत, आमदार आनी सरकार फर्स्ट टायम म्हाका दिसता ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एकठांय जावन आमी काम करता आनी ताका लागून ही सगळीं आमकां कामां फुडें वता आसतना दिसता. आनी एकदां हांव फक्त लोकां कडेन मागीर तुमचो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसचो म्हणून तुमच्या आशिर्वादान ही सगळीं उरलेलीं कामां जी आसा आमी जाग्यार घालतले. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. हा बाबू काढल्यात गाडी ते सायडीन